कानात कशे सोपयले ते कितलोच गांव घरान आसा कितलीच बायलां सद्या घरां आसा थंय सद्या तांकां काम ना आमी अशें पळयलां की 40% बायलां सद्या घरां आसा 40% बायलां सद्या घरां आसा त्या बायलांनी कितें करपाचें आमचो सरकार आमचो मिनिस्टर म्हणटा की भिवपाची गरज ना जर भिवपाची गरज ना जर नुस्तें मारप तें नुस्तें मारप बट भाजी कडधान्य हे कशें मारप जालें आयज बटाट्याची बटाटे पळयत जाल्यार 2 वीक पयलीं 20 किलो आसलेले 20 रुपया किलो आतां आसा 50 रुपया किलो कांदे आसा आसले 20 रुपया ते आतां 90 रुपया जाल्यात टमाटो आसलेले 20 आतां 50 जाल्या बीटरूट आसलेले 30 आतां 60 जाल्या मिरसांगो आसलेली 20 ती 65 जाल्या भेंडी जाल्या 40 भेंडी 40 आसली ते आतां 80 जाल्या गाजर 45 आसले ते आतां 75 जाल्या आनी कांदी 40 आसली ती 65 जाल्या हे अशें चलत जाल्यार जे सादे लोक आसा ते कितें करतले गव्हर्नमेंटान किती करचे अशें दिसता तुका तेजेर MRI जाल्लेचेर ना गव्हर्नमेंट पळोवपाचें न्ही जी पयलींच रेट चल्ल्या पळय त्याच रेटीन दिवपाचे लोकांक सो जी बारीक बारीक जे लोक आसा पळय तांकां जगपाक इजी जातले आतां ह्या म्हारगायेचेर सद्याक सामके जेवपा पावपाच्या लोकांक सामको प्रॉब्लेम जाल्लो आसा आनी तातूंत भितर बायलांक जे पळय ग्रह आदाराचे आदार मेळटालो तोवूय बी आतां सामको निराधार करून दवरला गव्हर्मेंटान 5-6 म्हयने जाले लोकांक बायलांक अजून पयशेच आयले ना कांय आनी ताजे कोण पळयले जाल्यार डिपार्टमेंटान चवकशी केली जाल्यार कांयच सांगूंक शकना तर ते आतां म्हारगाय हे जी पळय बारीक बारीक जी पळय मेळटा एटलीस्ट थोडे कितें मेळटा ते आमी तांचे बायलो दादल्या घरा आदार करताले कितें कड्डान कितें गरजेच्यो वस्तू हाडपाक आनीक इलेक्ट्रिसिटी तर सामकें हायटच जाला सगळे पयशांची हाजी कितेंय करता जाल्यार सगळ्या पयशांनी बायलो सगळ्यो बायलो जॉबलेस जाल्यार चडशे प्रायवेट सॅक्टरांतूय दादलेय बी जॉबलेस जाला म्हणटकीर जेवपाक खावपाची भुरगीं प्रत्येकाच्या हांव पयलीं सर्वे केले जाल्यार भुरग्यांक अक्षरशे खावपाक जेवपाक सुद्दां 500 जाल्ले आसा लोकल गोंयांत अशें तातूंत भितर सरकारान त्या BJP सरकारान कितेंय तरी करचें बरें म्हणजे गांवांक अर्बन डेव्हलपमेंटाक अर्बनाक खंय खंय तरी कितें तरी जाल्लें आसतलें पूण गांवांक सामको प्रॉब्लेम जाता आसा हें सगळें तर मातशें ताजेर लक्ष दिवचें म्हणून पयलीं ग्रह आदाराचेरूच जगतालें कितें ना पूण कशें एटलीस्ट मिनिमम थोडे तरी दिताले कारण तांचे तांकां जॉब आशिल्ले दादल्या तांच्या आतां तेवूय बी ना जाले कारण प्रायवेट सॅक्टरांतले जॉब सगळे मॅक्झिमम दादल्यांचे जॉब गेल्ले आसात हे जे रिकॉर्ड ब्रेकिंग इन्फ्लेशन जाल्ले आसा हे रिकॉर्ड ब्रेकिंग इन्फ्लेशन भाजी तरकारी ताजे वाडला ते वाडलाच आनी फूड ग्रेन जे आसा जे तूर दाळ आसा 85 KG आशिल्ले लास्ट वीक 120 जाला मूंग दाळ आशिल्ले 90 ते जाला 110 वटाणा आशिल्ली 80 ती जाला 95 चना दाळ आशिल्ली 60 ते जाला 675 हे जे आसा बेजीक एसेन्शियल्स सामके घरांत
फेजर जेवलें तुम्हें कान्ने पटाले तुम्हें आता अजून पर्यंत किती रोला किती देवणार रे अजून पर्यंत तुम्ही किती रस्त्याचे आम्ही रस्त्याचे